ज्यांना एक टीचर्स किंवा तिथले एफर्ट्स देतात त्यांनी करून 100% रिझल्ट येतात, पण त्यांना जायच्यो गजाली ज्यो बेसीक रिक्वायरमेंट मेळना ते पळोवन एक वायट दिसतात. की आम्ही ज्या टायमार तुमगेले गव्हर्मेंट स्कुलांत शिकताले त्या टायमार आमकां सगळी फेसिलिटी मेळटाल्यो, आनी आयज ज्यो फेसिलिटी तुमगेर कमी जायत गेल्या. हेजी रिझन कितें हें आमी सोदून काडपाचो प्रयत्न करपाक, पूण आमी आमच्या लेवलाचेर कितें जाता तें पयलीं आमी आदर करूया, पूण आमी हें सोदून काडटलेच. शुभम बाबू, आयज तुवें ते गव्हर्मेंट गांवडोंगरी स्कुलां हें दिलां, डोनेट केलां कितें कितें, ते गव्हर्मेंट स्कुलांकच कित्याक दिवपाचें कारण कितें तुगेलें? पळय आयज कितें जालां, त्या टायमार आमी जेन्ना शिकताले तेन्ना गव्हर्मेंट स्कुलां म्हणल्यार कशीं कितें नासलें अशें नासलें, सगळीं गजाल मेळटाली आमकां, स्पोर्ट्स जावं ग्रावंड जावं सगळी सायडीच्यान बरें आसलें. पूण जेन्ना जेन्ना आतां आमी वाडत वयता, आतां हो जो पार्ट आसा तो तुगेलो गव्हर्मेंट स्कुला कडल्यान तो वयता प्रायवेट स्कुलाक, आनी गव्हर्मेंट स्कुला खंय निग्लेक्ट करता काय दिसता. जेन्ना हो कंपाऊंड वॉल पडलो एक वर्स जालें, एक वर्स जालें वास्कोच करप न्हू, बरं तेंचें काम कितें, तेंचें काम तुगेलें एक लॅटर करपाचें. ते नंतर आज फक्त एस्टिमेट जाला, एक वर्स सावन जालें फक्त एस्टिमेट. की आतां फाल्यां समज हें स्कूल दिता इतलें बरो पफॉमन्स दिता जाल्यार तेतून भितर तेंकाय बी कितें तरी बरी एडवान्स टॅक्नोलॉजी जावं बारीक तरी बेजीक तरी मेळपाक जाय. समज ती बेजीक समज आमी गव्हर्मेंट जावं तें दिवपाक शकना जाल्यार हें आमी आज तो इनिशिएटीव घेवचो पडलो. आमी आमची टीम घेवन आमी इतलेंच फुडाकार घेवपाक गेला की खंय खंय जिंगा आमची गरज आहा ज्या स्कुलांक खंय खंय बेजीक रिक्वायरमेंट जाय त्या स्कुलान आमी पावयतले. तें आमचें एक धरण आहा की ह्याच न्हू गांवडोंगरी खोतिगांव जावं ते आतां आमचे काणकोण तुगेले आगोंदा क्रिस्तळ आमी ह्या सगळ्या भागांनी भोंवतले, खंय खंय कितें रिक्वायरमेंट आहा ती आमी सगळ्यांच रिक्वायरमेंट घेतले आनी आमच्या लेवलार आमी जातिल्ले ते पूर्ण करून दितले. आयज जेन्ना आमी भितर सरले म्हाका इतलेंच बरें दिसलें की टिचर्सांच रिस्पोन्स मेळ्ळो की आमकां ही गरज आहा. कंपाऊंड वॉल बँचीस दिता हें करपाक दिल्ले ऑलरेडी ऑर्डर केल्ली आहा, प्लस आमचे आतां तुजे शेड बांदून दिले तेंकां, ही आतां स्टेज आहा ती करपाक जाय, प्लस दोन रूम करपाक जाय, टॅनीस कोर्ट करपाक जाय, म्हणल्यार जें आमी आहा तें आमी जातले डिलिव्हर करपाचें विदीन शॉर्ट टायम. आमी नेक्स्ट आतां हो तुगेलो पावस सोंपलो की आमी जातले तुगेलें काम स्पीडअप करतले आनी जातले बेगीन आमी पूर्ण करून दितले. हिंगाच्यान गव्हर्मेंट स्कुलांतल्यान खंय प्रायवेट स्कुलान व्हरपाक डायवर्ट करपाक सोदता, पूण तेंचे हो जो प्लॅन आहा तो सक्सेसफूल जावचो ना. कित्याक तेंचे कडेन नासून बेजीक रिक्वायरमेंट नासून सुद्दां तेंच्यानी 100% दिल्लो. आयज लोकांनी दाखोवन दिला की आमकां गव्हर्मेंट स्कुलाचेर विश्वास आसा आनी आमकां एक बारीकसो आमी फाटीं तेंचे बरोबर दिवपाक सोदता आनी आमी तेंचे बरोबर सदांच आसतले. हो जीव आसता म्हणल्यार आमी ह्या राजकारणा आसता नासा, पूण सोशल वर्कर म्हूण आमची टीम आनी हें सदांच ह्या गांवच्या लोकांचेर आसतले. उल्हास बाबा, आयज फेलिसिटेट केल्लें आसा शुभम बाबाचें, हें कित्या खातीर केल्लें आसा तुमी आयज? पण तेणी एक जो ह्या गांवां ह्या वटेन फिरतालो तेका अशें दिसलें की कंपाउंड एन फस्ट टायम कंपाउंड दिसलें तेका, कंपाउंडान तेका एक दिसलें आपुलकी दिसली की ह्या स्कुला आपूण बरें करतलो, बरें करून दाखयलें की तेका दिसता. की तेणें म्हाका पर्सनली म्हाका तें म्हटलें आसा की ही गरीब स्कूल आसा, गरीब गांवचे लोक आसा, पूण ताका बरे भशेन हेल्प करपाक आपूण रेडी आसा. आतां पळय तेणी पळोवपाक गेल्यार आमकां खूब हेल्प केली आसा, दोन एसी दिल्ली आसा, प्लस तुका आतां सांगपाची गोश्ट म्हळ्यार बँचीस दिवपाचे आसा, थोडे कश्ट तेजे काम चालू आसा, थोडे तरे आसा ते दिवचे दितलो आमकां, ते नंतर आमकां प्युरिफाय वॉटर. आनी आतां तेणी एक म्हटलं आसा की आमचो कंपाऊंड जो आसा एक फंक्शन म्हणून तो करतलो, आनी प्लस तुका एक आतां म्हटलां की आमकां एक बॅडमिंटन कोर्ट एक दिवचे तेणी भुरग्यांक खेळपाक, तेणी तेजे कडेन मागता. आनी जे हेल्प जाय आमी तेकडेन मागतले, आनी तेणी ऑलरेडी आमकां सांगले आसा की आज तेंची आमी स्पेशली आमी तेका गॅस्ट आपयले, आमकां ते प्युरिफाय वॉटर दिल्ले जावं वेस्ट दिल्ले, एक अभिमान दिसलो की तेणे बरें हें कार्य केलें. आनी तेका सपोर्ट मेन म्हळ्यार तेणी आतां सांगलें आसा बॉस असो नांव असो जो आसा तेणी आपल्याक बरें हें केलें. आनी ते एक्च्युली सांगपाची गोश्ट म्हाका गरीब घराण्याचो भुरगो जावं शिकून जेन्ना आज तेणी आपल्या काणकोण एरियेक जावं काणकोण एरिया सोडनासतना खोतिगांव भाग सारक्या तेणी एक तेणी हें करप हें जाल्यार म्हाका खरें मोलाचें अभिमान तेका. आनी सदांच तेणें आमकां साथ दिवचो आनी तेका म्हाका सदांच तेचो साथ आसतलो. आनी दुसरी गोश्ट म्हळ्यार हांव ते गेट जातली तेन्ना इंडियन बँके तरप आदी म्हाका आर्ट करपाची इच्छा आसा आनी ते आर्ट करून दाख करतले आमी, त्या खातीर म्हाका दुबावना. आनी आमकां सपोर्ट म्हटल्यार आमकां शुभम भाऊ दितलो, आमकां शुभम भाई म्हणटा ते भाऊ तो म्हाज्याक ल्हान आसूं व्हड आसूं कित्याक म्हाका बरें दिसलें तेणी हांगा येवप अशें करप हे साथी तेगे सगळे हे आसा तेका सपोर्ट करता. आनी तेणी आमकां
हेज्याक नंतर आणि बोर्ड सपोर्टेचं आता कॉल बॅक आम्ही सगळे पेरंट्स जे कोण असा आणि टीचर्स कोण आता बॅक घेतलं आमचं सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.